एग्री जातले ना जातले कधी खबर ना, पण गार्बेजीचो टॅक्स आमकां सांगला की कुडचड्यार तरी 2025तल्यान माफ करता म्हणून. म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा की हाऊस टॅक्स जो आसा, हांव म्युनिसिपालिटीन आशिल्ल्या कारणान कळटा की पयलीं हाऊस टॅक्स आमी 150 रुपया भरताले, अजून खूब जाण 150 रुपया भरता, पण गव्हर्मेंटान लायिल्ल्या कारणान टॅक्स लायिल्ल्या कारणान 19 रुपया 50 पैसे पर स्क्वेअर मिटर टॅक्स जाता. नॉर्मल म्हाका दिसता 100 स्क्वेअर मिटर तरी कोणाचें घर आसतलें, ते 100 स्क्वेअर मिटराचे जवळ जवळ 2000 रुपये जाता. जेन्ना आमी शॉप घेता, शॉप चलयता तेन्ना शॉपाचेर इन्कम आसता, सो ताजेर एक टॅक्स भरपाक आमकां कांय ना. पूण घर बांदता आसतना आमी सगळे टॅक्सीस भरून घर बांदता, पूण ताजेर इन्कम कांय आसना. सो जाता जाल्यार आमकां गव्हर्मेंटाक घालून, कित्याक हो म्हजो फुडलो एजेंडा आसा की हाऊस टॅक्स कुडचडकारांक तरी आमी माफ करतले, कारण इट्स अ बिग बर्डन फॉर स्मॉल पीपल. दुसरे जे खड्डे रस्त्यांचेर पडल्या, म्हाका अशें दिसता बायक बी घेवन वतना हांव पॅम्पर घालून भोंवता, पूण सिवरेज नाका. ही परिस्थिती आज कुडचडकारांचेर आयल्या. रस्त्याक कट मारपाचो काय फोंडकुलाक कट मारपाचो, ही सध्या परिस्थिती कुडचडकारांचेर आयल्या. सो ताका लागून दिसता की पॅम्पर घाल्ले बरे, पूण सिवरेज प्लांट नाका आमकां अशें म्हणून. तशीच हांव एक दीस असो डिस्कस करतना आमचो गार्बेज जो कलेक्ट करता ताचे कडेन अशें डिस्कस करता, 2 मिनटां घेता विथ युअर परमिशन सर. हांवें म्हणलें कुडचड्यार एक म्हणलें बरो गार्बेज प्लांट जाय आशिल्लो. म्हाका उठलो आनी हांसपा लागलो, कितें रे तूं एज्युकेटेड मनीस म्हणपा लागलो आनी तूं अशें उलयता. म्हणलें कित्याक, कितें जालें, तूं खबर ना काय गार्बेज प्लांट कुडचड्यार आसा तो. म्हणलें म्हाका खबर ना, खंय आसा रे गार्बेज प्लांट. पळय तरी आसतना अशें उलयता म्हणलो. अरे हय रे म्हणलें, खंय आसा गार्बेज प्लांट सांग बरें म्हणलें. म्हाका काकोड्या वतना म्हणपाक गार्बेज प्लांट आसा तो खबर ना तुका. हांवें म्हणलें वॉट इज गार्बेज अकॉर्डिंग टू यू. वॉट यू आर ट्रिटींग दॅट इज वेल्थ. लोकां कडेन तुमी पयशे कलेक्ट करून, वेल्थ कलेक्ट करून लोकांक थंय ट्रिटमेंट करता, हाचो वेल्थाचें ट्रिटमेंट करता, ताज्या पासून गॅस करता, इलेक्ट्रिसिटी करता आनी गव्हर्मेंटाक विकता. पयशे कोणाले आनी गार्बेज कोणाली, त्रास कोणाले, लोकाले. दॅट इज नॉट गार्बेज. गार्बेज म्हणटा ती पॅम्पर्स, सॅनिटरी नॅपकिन्स, मटणाची हाडां, चिकनाची पिसां, कोंबडेची, ही म्हणल्यार गार्बेज. ही गार्बेज आमी म्युनिसिपालिटी पयशे भरून कुणय व्हरता. जाल्यार म्हणटा तुमचो गार्बेज प्लांट आसा खंय. मागीर तकली सकयल घालून सांगता म्हाका सारकें खंय. हांवें म्हणलें दॅट इज सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट ट्रिटमेंट प्लांट, नॉट गार्बेज प्लांट. आमकां सांगतना हांगा गार्बेज, आमकांच कुडचडकारांक कितें केलां जाणा, मोको जाणा तुमी, मोको कॉर्न आमकां दाखयतना कॉर्न दाखोवप मोको, आनी हळू कुकरान घालून फाट्ट करून ताजो पॉपकॉर्न करप येतो. म्हणजे सांगतना काय ना रे, बारीकशे बंदारा रे तो बारीक, पूण थंय वचून पयले आतां व्हडलो डॅम जाल्लो आसता. सो अशी परिस्थिती आमची कुडचडकारांची जाली. आमी कितें बाबडे सादे भोळे कुडचडकार कितेंय बिलीव करता, कोणें कितें सांगलें जाल्यार एका भावार्थान बिलीव करता. पण आतां अशी परिस्थिती जाल्या की पुरो जालें. इनफ इज इनफ. सो इट इज टायम टू थिंक, रिथिंक अँड रिथिंक. कित्याक हें थर्ड टर्म. देव बरें करूं विजय बाब, मनांतल्या काळजांतल्यान देव बरें करूं. सगळे कुडचडेकारांच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी हो आमकां स्पेशल टायम दिलो. विदीन शॉर्ट नोटिसे भितर येवन आमकां हो स्पेशल टायम दिलो. कारण हांगा आशिल्ले लोक आमकां टायम दिना, आनी थंयच्यान येवन आमकां जो टायम दिलो, हातूंत पॉलिटिक्स कसलेच कोणें घेवचे न्ही. कित्याक तुमी पळयलो आसतलो हो बॅनर पळयलो आसतलो, हांगा खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीचो लोगो किंवा कांयच ना. इट इज ओन्ली विजय बाब जो आयला ते आमची घराणे आयकुपाक, आनी ही खंय तरी वयर व्हरून आमकां खंय तरी न्याय मेळपाक जर तर शकता जाल्यार ही वील ट्राय इज बेस्ट अशें म्हणून म्हाका दिसता. थँक्यू सो मच. हांव जाणा तूं सगळ्या आतुरतेन वाट पळयता ताच्या भाशणाची सुरवात करतलो तूं. हे संडे डायलॉग म्हणटा पळय ताजेर खूब आवाज जालो आनी आमकां पब्लिसिटी जाली त्या बोवाळान. पूण तसो संडे डायलॉग म्हणल्यार एक सारकें बरें कॅज्युअल आमचे भितर एक मन मोकळेपणान उलोवप, हो हांवें प्रयोग फातोर्डा मतदारसंघात केला. आमचे मतदारसंघात म्हजो मतदारसंघ असो रुरल अर्बन म्हणल्यार एग्रीकल्चरूय आसा आनी सिटी जाल्ली आहा, शहरूय जाल्लें आहा. सो तातूंतल्यान तो ट्रान्सफॉर्म करून एक शहर आमी केल्लें आसा. हें करतना अंडरग्रावंड सिवरेज, अंडरग्रावंड पावर केबल हो आमचो
100% ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आहा. एक 98% म्हणूं येता. नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन तितलीच उरल्या. सगळें कंप्लीट करतना आमकां खंयच्याच पब्लिकाचें केन्ना ऑब्जेक्शन आयलें ना. कित्याक येवंक ना? कित्याक जें कितें आमी केलां तें करचे पयलीं आमी लोकांक सांगलां की तुमकां जर हें जाय जाल्यार हें आमी अशें अशें करता आनी हें अशें करतना इतलो त्रास जावपाचो आसा हें पयलीं सांगलां आमी. आतां खुबदां तुमचो आमदार जेन्ना ह्या एसेंब्लीन उलयला तेन्ना ताणें एक डिमांड केला की कुडचड्यान हायर FAR आसची. ते कुडचडें एक सिटी आनीक रिजनल प्लॅनान ती 0.80 हाडिल्ली आहा. सो तो 200 जावचें. आनीक तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार कुडचडें इज ट्रान्सफॉर्मिंग इंटू अ सिटी. वायट न्ही तें. सिटी अशी जाता तुमचे म्युनिसिपल कावन्सील आहा. म्युनिसिपल कावन्सील आसा म्हणटकर तें शहरूच अशें धरुया आमी. शहर आसा म्हणटकर शहराक हे फॅसिलिटी जाय. अंडरग्रावंड सिवरेज जाय, अंडरग्रावंड केबलिंग जाय, तुमकां फायबर ऑप्टीक केबल जाय. हावस टॅक्स तुमकां शहरा भशेन लागतलो. आतां पिंटी कितेंय उलोवं पूण हावस टॅक्स कुडचड्याक आपूण काडटलो म्हणटा तें जावचें ना. हांव हांगा पळय हें सांगूंक येवंक ना. हांव म्हळ्यार तुमकां स्वर्ग दितलो म्हूण सांगूंक येवंक ना. हांव तुमचे बरोबर तुमची 2-3 वरां गेल्या जाल्यार म्हजी 2-3 वरां गेल्या. 2-3 वरां आमची गेली म्हणून कितें हें कसळपाचें ना आमचेर कांयच. व्हडलें लॉस कांय ना तें. एक प्रयोग तो की बाबा आमी सगळे उलोवन कितें बरें जाता जाल्यार पळोवया. खूब जाणांचो शीण असो आसता की तुमी फक्त इलेक्शनाच्या टायमार येतात. इलेक्शनाच्या टायमार येतात आनी मतां मागतात. हे खेपे इलेक्शन कांय ना लागीं. कितें आसा कसलें बेगीन दिसता तुमकां? बेगीन कांय ना. तशें आमी डायरेक्ट कसलो तरी बेनिफीट घेवपाक इलेक्शन हें जिखपा खातीर तुमचे म्हऱ्यान आयले अशें न्ही. सो हांव तुमचेर फावर करता, तुमी म्हजेर फावर करना. हें पयलें तकलेन धरुया आमी. तुमचे खातीर आमी आयिल्ले आहा. हो एक इशू. हें उलयतना सगळें सत्य उलोवंक जाय. कितें जातलें तेंच उलोवंक जाय. जें जावचें ना तें ओगीच तुमकां सांगप करतलें म्हणून सांगप आनी मागीर तें जावचें ना ही फटींगपणां करपाक हांव ना. कित्याक हांव गोंयांत रावतां. म्हगेलें हांगा सांग्यार मळकर्ण्या भाट बी आहा आनी हांव हांगाच्यान पास आउट जावपी मनीस. तुमी फाल्यां म्हाका रस्त्यार धरून विचारूंक शकता की बाबा आरे तूं तेंच उलोवन गेल्लो हें आनी कितें उलयता. सो हांव कॅट करपाक हांगा येवंक ना. हांव एक खरो गोंयकार म्हणून तुमचे म्हऱ्यान आयिल्लो आसा. संडे डायलॉग कुडचड्या वयल्यान कित्याक सुरवात केली आमी हो पयलो प्रश्न. लास्ट दिसा म्हजे आनी निलेश काब्राला भितर म्हणजे कुफलांव जालें. हांव उलयतना ताजें म्हाका दिसता शुगर बिगर कितें देंवलां उबाळना कितें तरी जालें. तो सडनली तापलो. खरो तापपाची तशी गरज नाशिल्ली आनी हांव म्हजे रागा बरी ताका हांगा तुका पळोवंक जाय हांव कुडचड्यार येवन मिटींग घेता अशें हांवें तें म्हणलें. ताजे खातीर हांव हांगा येवंक ना. पूण तें जें कोणें पळयलें तांकां अशें दिसलें की तूं तेन्ना जनता दरबाराक येवंक नाशिल्लो, आतां तूं यो. फुडल्या आयतारा हांव म्हळ्यार आवट ऑफ स्टेशन वचपाचो आहा. फुडलो आयतार कोताक येनाशिल्लो. हांवें पयर एक इंटरव्यू घेतलो. त्या इंटरव्यूआन हांवें म्हणलें की कोणूय जर म्हाका ह्या आयतारा आपयता जाल्यार हांव येवपाक तयार आसा. तसो हांव सांग्यारूय येतलो. आतां मेशून सांगना हांव येतलोच. पूण फुडल्या आयतारा म्हाका येवंक मेळना कित्याक आय एम आवट ऑफ स्टेशन. मागीर चवथ येतली. सो चवथीच्या मागीर आमी तें पळोवया. पूण सगळ्या कडेन भोंवप आनी सगळ्या कडेन लोकांच्यो कागाळी आयकप आनी तुमचे इशू हे आमचे इशू अशें धरप हें आमचें कर्तव्य जाता. आनी ताजे खातीर हांव हांगा आयिल्लो आसा. आतां पयलें हांवें तुमकां सांगलें की हें हातूंत डायरेक्ट पॉलिटिकल इंटेन्शन कांय ना. पूण बाब राजन काकोडकरान सांगला ते भशेन राजकारणान नंबर आसूंक जाय आनी राजकारण म्हणटा तें घरा बसून चलोवंक जायना. लोकां मदीं वचूनच चलोवंक जाय. सो राजकारण पसून जर करपाक हांव आयलां जाल्यार तुमचे मदीं आयलां. घरांतल्यान तुमकां हांवें व्हिडियो कॉल करूंक ना. उबो रावन हांव इतल्याच खातीर भाशण दिना कित्याक तें म्हाजी सामकें फॉर्मलशें जाता. पब्लीक मिटींगशी जाता. ही पब्लीक मिटींग न्ही. एक बरे भशेन हांव चड तुमचें आयकलां कमी उलयतलो. सो हें कोंत आमचें हें सादें कोंत. आतां एक प्रश्न येता की एसेंब्ली बरी जाली. एसेंब्ली बरी गाजयली. तुमी तांची कातर भाजी बरी केली. थोडे आसून पसून सरकाराक कात्रेन धरले. हें सगळ्यांक ह्या दिसांनी दिसपाक लागलां. ताजे मागीर कितें? खूब जाणांचो प्रश्न असो आहा की एसेंब्ली जाली. एसेंब्ली जातकर तुमी परते न्हिदतले.
फुडली असेंब्ली येतली, IPL सीझन कसो आसता तशे गोंयकार बावडे टीव्ही पळयतात, कोण कोणाक कितें म्हणटा तें उत्सुकतायेन पळयतात आनी कांय जावचें ना, आसा तशेंच उरतलें. तुमची सेटिंगां मागीर सुरवात जातली आमदारां मदीं. तुमी भितर केन्ना केन्ना च्या बरोबर पितात आनी कितें बरोबर पितात, तर ताजे खातीर तुमी सगळे फिक्स जातले. हें गोंयकारांक दिसपाक लागलां आनी ताजे खातीर गोंयकारांक राजकारण्या मदीं तितलो भावार्थ जो आसूंक जाय तो कमी जाल्लो आसा. पूण एक आसा की गोंयांत गोंयची जनता ही हुशार, गोंयची जनता ही सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस, म्हणल्यार राजकारण कितें हें जाणा जावपी अशी इलेक्टोरेट. आनी तांकां हें खबर आहा की सरकाराची कात दाट जाल्या, कितल्योय गाळी मारल्यो जाल्यार सरकाराक समजना. सो ताजे खातीर एक पर्याय काडपाक जाय. आतां सरकार म्हणल्यार आमदार म्हणटा हांव, सरकार म्हणल्यार सगळो सरकार म्हणटा, गोंयभर जें चल्लां सादो चीफ ऑफिसर धरून पुलीस जो ट्रॅफिक पुलीस ताका एक हें दिल्लें आहा, कितें तें टार्गेट दिल्लें आहा, तो सगळ्यांक तालाव मारता, तो गोंयकारांकूच तालाव मारता. आनी हें सगळें अशें सगळें इबाळ जाल्लें आहा. पयशे कशे काबार करता तें तुमकां दाखयलें आहा. एक कॅमेरा 1 कोटीक, एक खड्डो 16,000 रुपया, 40 लाखांचे लाडू. अशें पळय, जमीन 4 आण्याची जमीन काडून 1,19,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर गरीब लोकांक 20 पॉयंट प्रोग्रामाची स्कीम आसा ती लावन तो लोला विकता. सांकवाळे गोंयकारांची जमीन, कोबुंतलीची जमीन भाऊसाहेब बांदोडकरान घेतिल्ली इंडस्ट्रियलायझेशना खातीर, ती आतां गिरेस्त भायले हांगा गरीब म्हणून येतले आनी ते रावतले. हातूंत 50,000 कोटीचे स्कॅम आहे. प्रदीप काकोडकरान 50 कोटी म्हणले, 50 न्ही 50,000 कोटीचे. आमचे टोटल डेट म्हळ्यार आमचे कर्ज गोंयचे 30,000 कोटी आसा. ते एकूच जमीन जर सारकी आमी केल्ली दिली जाल्यार 50,000 कोटी आमकां मेळपाचे. आमी आज कर्ज मुक्त आसपाचे. पूण सरकार ते करूंक वचना. सरकार आपली डील करता, आपूण पयशे खाता आनी सगळ्यांच्या कानान घालता. हें आज चालू आहा. हें लोकांक कळपाची गरज आहा. लोकांक जर हातूंत इंट्रस्ट ना, लोक जर म्हणटा की आमकां बॅग मेळपाक जाय, वो आमकां कितें खंयची ज्यो नोकरी लागूंक जाय, वो आमकां एक स्पॉन्सरशीप जाय, जाल्यार लोकांनी तें करपाचें. यू वील गेट द गव्हर्मेंट यू डिजर्व. सरकार कसो जाता? सरकार गोंयचे जनतेक हेंच जाय आशिल्लें. तुमी डिवायड जाले, हांगा वोट मारले, थंय वोट मारले आनी BJP आयली. मागीर कितें जालें? BJPन तुमकां व्हरून गोंय घाटार काडून विकपाक काडना. काडटले, कित्याक काडचें न्ही? तुमी मतां मारतना हुशारपण खंय गेलें तुमचें? गोंय साल्वार करपाक ओपिनियन पोलाच्या टायमार सगळ्यांनी तकली चलोवन मत मारिल्लें मरे तेन्ना, की गोंय म्हणून आमी दवरतले म्हणून. तशें आतां कित्याक मत मारनात तुमी? सो पब्लिकाची हातूंत चूक आहा. सगळे राजकारण्याकूच बोट दाखोवन जावचें ना. आतां जे एरियेनी आमी येतात थंय एरियेन खूब वस्तू सांगिल्ल्यो आहा. पूण हांव एक ओगीच नियाळ घेतालो. पळय, तुमचे मतदारसंघान स्ट्रे डॉगाचो इशू आसा. सादें इशू घेतालें हांव. तुमी म्हणटलें कितें कुत्र्याचे इशू घेवंक उलोवपाक आयला विजयकांत. पूण आसा काय ना? दुसरें कितें 1000 स्क्वेअर मिटर प्रोपोज्ड काकोडा ITI बिल्डींग पेंडींग आसा. मेट्रिओलॉजिकल ऑफिस म्हणून एक कितें सांग्यार जावपाचें आहा, तें जावंक ना. मागीर बस स्टँड, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर हें इनकम्प्लीट आसा. मागीर कुडचड्या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर अपग्रेड जावंक ना. ते सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल करूंक सोदताले. सर्जन, गायनेकॉलॉजिस्ट, एनेस्थेलॉजिस्ट ते करूंक ना. 24 वरांची फार्मसी जाय. कुडचडे पुअर कनेक्टिविटी म्हळ्यार तुमकां इंटरनेट प्रॉब्लेम आसा. हिंटरलँड टुरिझम सर्कीट तुमी करूंक सोदतात तें जायना. 3 विलेजींक कॉमन बाउंड्री आहा. रेग्युलरायझेशन पेंडींग आसा. तुमी 5,000 स्क्वेअर मिटर म्हाका दिसता स्मशान भुमीक बांदला आनी इवन जी जनावरां मारता तांकांय आमी क्रिमेट करतले म्हणून मागिल्लें आहा, तें जावंक ना. बस स्टँड अपग्रेड करपाचें आहा. एडिशनल बसीस, पोल्युशन चेक सर्टिफिकेट पेंडींग आहा. पंचायत ग्रांट इन एड नॉट रिलीज्ड ऑन टायम. खूब इश्यूज आसात. रेग्युलरायझेशन ऑफ अर्बन डेव्हलपमेंट, हे म्युनिसिपल वर्कर्स, सँड मायनिंग सुरवात जायना. एक ओल्ड डॉग कितें आहा कामामोळ म्हणून, ओल्ड डॉग कसलो आसा. आतां हें हांव कशें उलयतां, हें म्हाका सपनां पडलीं. हें हांव कित्या वयल्यान उलयतां? हें मुद्दाम हांव करून घेवन आयलां.
हे भाशण कोणाचे बाब निलेश काब्रालाचे हे ताणें सगळे डिमांड्सार उलयला ताजो सारांश हो हांवें मुद्दाम काल एका मनशाक बसोवन ताजो व्हिडिओ ऑडियो आयकून ताजो हो सारांश कर म्हणिल्लो हो जाल्यार तुमी ताका एकदां दिवपा जाता एक्झॅक्ट हे ताणें उलयिल्ल्यो खबरो सो ह्यो वस्तू जावंक ना म्हणून हांव म्हणना ह्यो वस्तू जावंक ना म्हणून तोच म्हणटा एसेंब्लीन सो ह्यो वस्तू जावपा खातीर तुमचोय आदार जायो नाका ताका सादो कुत्रो रस्त्या वयलो जर सगळ्यांक घास मारता ताकाय मारतलो तुमकांय मारतलो ना तो जर कुत्रो क्लियर करपाक जाय वो कितें तरी ताजे खातीर करूंक जाय स्टॅबिलायझेशन ड्रायव्ह हाडूंक जाय ती तुमकांय फायद्याची ताकाय आमदार म्हूण ताकाय फायद्याची हो इशू ताणें घडिल्लो हांवें परतें केलां आतां नॉर्मली आमी कितें म्हणटा ताणें हें करूंक ना म्हणून हांव तशें म्हणना हांव ताणें सगळें केलां तें बरेंच केलां अशें धरुया पूण जें तें करूंक ताज्यानूय जावंक ना आनी जें ताणें उलयलां ताजो नियाळ हो ताजें सगळें सिनॉप्सीस जर घेतली जाल्यार ही आमकां डिमांड्स म्हणून आसतात पयलीं एक बजेट स्पीच आसता मागीर सगळे दर एक दिसा एक एक डिमांडाक एक डिमांडाक दिल्लें भाशण हें जाल्यार प्रेसाक हांव मागीर सारकें इन डिटेल तुमकां दाखयता हें ताजें भाशण हे ताजे डिमांड्स आनी तो म्हणटा की ताज्या मतदारसंघान हो विकास जावंक ना म्हणून आनी मुखेलमंत्री सांगता विकसीत गोंय 2047 म्हळ्यार खूब टायम आहा आनी कितलीं 23 वर्सां उरल्या हें बेगीन जावपाची गरज ना 23 वर्सां तुमी सुशेगाद रावतले तांकां खात्री आहा हें जर बेगीन जावंक जाय हें जर सगळें आमी सगळे एक म्हणून आमी सगळे गोंयकार म्हणून हें करून बेगीन सोदतात तर केन्ना केन्ना तुमी ताका आदार करचो पडटलो केन्ना केन्ना हांवें ताका आदार करचो पडटलो केन्ना केन्ना ताचे अगेन्स्ट झगडूचें पडटलें हय ना आं मतांचें हांव उलयना मतां ती मागीर 27 पळोवया तेन्ना जर कितें जातलें तें खूब पळयता तो रावता आसतलो आपूण आनी कितें जातलो आनी कोण कोणाची विकेट पडटली हें खूब जावपाचें आहा पूण हो सरकार तुटला हें जें इंजीन बिंजीन आहा पळय तें जें गेलां पिस्टन गेला स्पार्क प्लग गेला कांय ना हें रिपेर जावपाचो सरकार ना हो सरकार इज बियॉन्ड रिपेर आमी 27 चिंतूंक जाय नवें कितें करपाक आनी नवें कितें करचे पयलीं लोकांचे वचून इश्यूज आयकून घेवपाची पासियन्स जाय आनी लोकां बरोबर काम करून फुडें वचपाची कापासदार जाय ही करपाक आमी कुडचड्या वयल्यान जी तुमी पवित्र भुमी म्हणटात थंयच्यान आमी सुरवात केल्ली आसा आज एक प्रश्न म्हाका विचारलो की बाब प्रदीप प्रभुदेसायान की हें कितें तें नाल्लाच्यान कमळ फुडचें ना मरे काय म्हणून हो प्रश्न आसलो म्हणल्यार हांव बीजेपीक परतो सपोर्ट करतलो काय म्हणून अशें असो मारलो प्रश्न बीजेपीक सपोर्ट करपाचो जर आशिल्लो जाल्यार 20 आनी हांव एक आमदार हांव म्हज्या पक्षाचो एकूच आमदार बीजेपी जिखिल्ले 20 तुमकां दिसता ते म्हाका आपोवन आसतलो म्हणटून ताणें 20+1 21 ताका फूल मेजॉरिटी जाताली हांव तेन्ना वचूंक ना आनी हांवें सारकें विचार करून हांव हांगा राविल्लो आहा हें ओपोजिशन राजकारण हांव करपाचो आनी म्हाकाय लोकांक तोंड दाखोवपाचें हांव ते देवाचें बी नांव घेवन देवाच्यान ना मागीर देव म्हजे कडेन उलयलो पूण तेंय सांगना कित्याक देव म्हजे कडेन तसो उलयना हांव सर्वसामान्य मनीस तुमचे भशेन आनी आमकां कॅट करपाची संवय ना हांवें पर्रीकारा बरोबर तेन्ना इतल्याच खातीर गेल्लो कित्याक काँग्रेस म्हजे बरोबर कांय अलायन्स पार्टनर नाशिल्ली एक तकलेन धरात आमी एक रिजनल पार्टी म्हण आमकां आमच्या पक्षाचें धोरण आसा काँग्रेस पार्टीन म्हजेर कॅन्डिडेट घाल्लो तेन्ना कॅन्डिडेट घालो आमचे तिनूय आमदाराचेर कॅन्डिडेट घाले आमकां आमी पडचे हें आशिल्लें इच्छा आशिल्ली मागीर आमी तुमकां सपोर्ट कित्या खातीर करतले आनी करतले जाल्यार तुमी केन्ना डिसायड करतले तुमी न्हिदून रावतले हांव तुमकां तुमच्या मनान येवन पांय पडचो ना तशीच जायना ती आनी सेकंड ताका डिसिजनूच तांचे त्या टायमार जायनाशिल्लें ताचो कोण मुखेलमंत्री हें जायनाशिल्लें हें ताचें केन्नाच जायना हो प्रॉब्लेम आहा ह्या पक्षाक आतां मागतात देवा कडेन की कितें सगळे नवे यंगस्टर आयल्या तें खूब देशभर बरें कितें जाता तातूंत सुदरले पूण गोंयांत सुदरता अशें लक्षणां दिसना आयचे कालचें जर आमी पळयलें जाल्यार हांवें विचारचें पडलें खंय वचचें पयलीं कितें हांव वचूं थंय काय हांवें म्हज्या बापायक विचारूं ना केन्ना खंय वचचें पयलीं भुरगेपणाच्यान हांकां विचारचें पडलें हांवें ना थंय वचूं हांव काय नाका काय म्हणून खंय आयलें खंयच्या जगान जगता तें अरे कोण कोणाक आडावंक ना तुमच्यान जाता तुमी वचात आनी चड दुखता खरें बीजेपीक दुखूंक जाय हे मतदारसंघान आमदार कोण आसा
खंयच्या पक्षाचो आहा मागीर मागीर कोणाक दुखता बीजेपीन वचून काय उलोवंकूच ना मरे उलयता खंयची पार्टी म्हाका हें समजना हें कितें राजकारण म्हणटा हांव लोकां कडेन मागता हें की हें सगळें जें सिंबल तें सगळें सोडपाचें खबर मनीस पळया मनीस पळोवंक जाय मनीस जर तुमकां गॅरंटेड दिसता ते मनशाक जर तो पक्ष सपोर्ट करपाक तयार ना ते पक्षाच्या विरोधान वचात रिबेलियन केल्यार तुमी फुडें वतले सगळें हय साहेबा म्हणून कांय जावचें ना हय साहेबा म्हणून तो मनीस सांडलोच ताका ते टेकन फॉर ग्रांटेड करतातच हें बीजेपीनूय जाता तो सगळ्यान तांचो लॉयलिस्ट आहा ताका पयलीं कातरतात आज सगळे काँग्रेसवाले पळय बीजेपी घेवन आहा काय बरें दिसता तुका तें हांव परिकाराची भाशणां पळयतालो विश्वजिताचेर राजेर पळय सगळ्यांक कातरपाची ते नरकासूर आशिल्ले तांचे ते आज सगळे तांचे मंत्री जाले आनी ते हें घालतात कितें ते टोपी घालतात आमी शाखेक वताले म्हूण सांगतात सगळे ते गाळी घालताले शाखेवाल्यांक अरे गाळी घालपी लोक हे आज आमी शाखेक वताले केन्नाच्यान वताले म्हणटात म्हणजे जावचे पयलीं वताले अशें दिसता तो अशी हांची खबर आहा म्हणजे तो हवा ते सायडीन गेल्या तांकां फुलयता पूण फायनल कोण तितलेंच आहा हे सगळे थंय गेल्ले आसा आपलो मिटर चालू दवरपाक मिटर चालू म्हळ्यार कळ्ळो तुमकां न्ही हांचो सगळे मंत्र्यांचो मिटर चालू आहा ते सगळे चीफ मिनिस्टर तांचे मतदारसंघ तांचे पोर्टफोलिओचे ते म्हणटात तुवें हातून भितर पडप ना हातून आपूण जाय तें करतलो म्हळ्यार एक आर्मीन जर खूब ऑफिसर आहात कर्नल जनरल ना खूब कर्नलाची आर्मी वयर गोंयच्या खातीर चिंतपी मनीस ना तूं गोंयच्या खातीर चिंतप कोणें आनी गोंयचे खातीर चिंततना कुडचडें गोंयांत येता हें आमी चिंतूंक जायो ना कळ्ळें तुका न्ही सो हांव म्हाका दिसता तें इज पार्ट ऑफ प्लॅनिंग कुडचडें जर सिटी जावंक सोदता पिंटी तुका हें मेळचें ना रेव्हेन्यू हॉलिडे मेळची ना तुका हाऊस टॅक्सान हॉलिडे ही केन्नाच मेळची ना द मोमेंट यू बिकम अ सिटी टॅक्सीज विल बी एज पर सिटी आज बाबूश मोन्सेरात कलंगूटचो मायकल लोबो नाल्यार पर्वरीचो रोहन कौंटो तांची एरियाज आर मच बिगर दॅन म्युनिसिपालिटीज कुडचड्याचे कोंत आहा थंय फातोर्ड्याचे कोंत आहा तूं चिंत मरे कलंगूट कांदोली पळय आनी फातोर्डा पळय कलंगूट कांदोळी पळय आनी कुडचडे पळय कुडचडे म्युनिसिपालिटी आनी कलंगूट कांदोळी पळय विलेज पंचायत म्हळ्यार कितें जाय तितले खंयी बांद त्या आमदाराक सांग सरपंचाक सांग बांद ते चालू आहा थंय पूण हांव आतां पयलीं डिमांड करतालो हांवें विश्वजिता कडेन डिमांड केलें तूं आरपी रिजनल प्लॅन आतां फ्रायडीन म्हणलें नवो रिजनल प्लॅन जाय ताजे पयलीं कन्वर्जनाक नाका सारकें आहा ताजो डिमांड पूण रिजनल प्लॅन करता नव्यो सिटी करा म्हणटा हांव अरे खंयचे कायद्यान तुका दिसता की पर्वरी ही सिटी न्ही म्हणून ओ कलंगूट सिटी न्ही म्हणून ओ तालिगांव सिटी न्ही म्हणून सो त्यो सिटी जावंक जाय सिटी जाल्यो जाल्यार मागीर सगळे कायदे एप्लिकेबल मागीर थंय चीफ ऑफिसर येतलो मागीर ताका हाऊस टॅक्स वाडटलो सो तुमी कुडचड्यार सिटी म्हणून डिसिजन घेतला की आमी सिटी तूं इलेक्शनाक उबो रावला तूं जिखला न्ही तुका टॅक्स हॉलिडे मेळची ना आतां ती सिटीच आतां तुवें चड जोडप कशें आनी तें जोडून तुका हें जें तूं फारीक करता तें तुका कमी म्हळ्यार 2000 रुपया हे कमी कशें दिसत 2000 रुपयाचें कोंत 200 रुपयान जावंक जाय हें तूं तुज्या मतदारसंघाचो तुज्या लोकांक चड जोडपाक कसो आदार करतलो हो पॉयंट तुवें बाब भिशान सांगला तो म्हणटा कितें की ट्रक हांगा आसा ट्रक कुसपाक लागले नवे येतात नवे कॉन्ट्रॅक्ट घेतात ते वतात पूण ट्रक तुमकां गिरायक मेळना नवे ट्रक फोडा म्हण तुमी ते मायनिंग करतात भायले ट्रक येतात तांचे पंक्चर करात उजो घालात त्या ट्रकांक जायना तुमच्याक जायना घरान येता ऑप्शन ना तुमकां अरे उठूंक जाय गोंयकारांनी तूं वच दिल्ली नाजाल्यार तूं वच हांगा खंय ते छत्तीसगड आनी ट्रक घेवन वच आनी लागताले पळय तुजो ट्रक घेतले ते घेतले मागीर हे जर तुमी करना जाल्यार तुमी कशे जगताले म्हाका कळना तें लोकल युनिटी घट जाय लोकल युनिटी जर ना जाल्यार तुमकां भायल्यान येवन कोण सोल्युशन दिवंक शकना तुमचे भितर एकवट करा की बाबा गांवांत एक्टिविटी जाता आतां गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आयले न्ही आतां कुडचड्यार तुमी घेतले लार्ज हार्ट तुमचे तुमकां धमकी दिली कितें जावं ते आयले आतां तातूंतल्यान फायदो करा म्हण तुमी आतां प्लांट शिफ्ट करपाक चिंतना का ते प्लांट तूं म्हणटलो हांव आमची गार्बेज येता म्हणून
हांव थंय डिमांड करीत आहा की आमकां प्लांट घाला म्हणजे वेळार थंय 25 TPD प्लांट आशिल्ले प्लॅन नाशिल्ले आतां ते काय करना कित्याक तुमी बरें एक्सेप्ट करता तुमी सामके मोकळे म्हणायचे व्हडले व्हडले काळजाचे आमी धाडीत आहा थंयच्यान आनी आतां दिगंबर कामत हातूंत गेला BJPन गेला म्हणजे गार्बेजीचो कलर सेम जाला सॅफ्रन गार्बेज थंयच्यान हांगा येता काय ना प्रॉब्लेम आमचीच टीम कितें जाली कुडचड्या वयल्यान हांगा गेली हांगाच्यान खंय गेली ती सालिगांव गेली आमच्यात ते लोकांक कितें फायदो जाता तो पळया मरे तुमी हें तुमी चिंतपाक जाय की बाबा आमकां हातूंत कितें फायदो आहा सिवरेज प्लांटाक वास येता म्हणटा पळय आतां सिवरेजाचे बाब सिव्हील ऑर्डर ताणें हें सांगलें की वास येता जातलो तुका तो जाल्लो नाका कितें उदकान आहा तो मागीर हे आमी वी वील फायल हाजेर एनजीटीन वचपा जाता हे आमी वी वील टेक दिस अप हे हांव करता तुवें नंबर दिला मरे तुवें बरें हा तुका फोन येतलो हे आमी इश्यू घेवया सिस्टमॅटीक घेवया ना तूं वचपाक तुका आमी आदार करतात जर तें सबमर्सिबल सकयल आहा उदकान भितर आसा जाल्यार सिवरेज प्लांट येवंक शकना कित्याक तें भायर तें वचून पळोवया हय पण तें ना हे आमी वील टेक दिस अप आमी जाता तितलें करुया हाजे डोर टू डोर गार्बेज जी आहा पळय ती आयतारा चार्ज करतात हाजे खातीरूय आमी इश्यू करूंक जाता कित्याक यू कॅनॉट चार्ज फॉर अ सर्वीस दॅट यू हॅव नॉट गिवन ह्या कंज्युमर फोरम इश्यू न्ही हो यू आर चार्जिंग समथींग यू हॅव टू गिव दॅट सर्वीस विदाउट गिविंग दॅट सर्वीस हाव कॅन यू चार्ज तुजी 16B जे आहा पळय हे 16B म्हणटा तें व्हडलें हें तें हांवें स्टार्ट केल्लें 32 केसी केल्ल्यो 18 केसी रिलिजियस इन्स्टिट्युशनाच्यो तुमच्या आमदारान 7,800 ताणी सेंच्युरी मारल्यो सारक्यो 7,800 पावलो पण ताणें सारकें गोल्लोच घालो आतां ताची भवितव्य म्हणटे विश्वजीत राणेन 2 ताका नवी ऑर्गन्स हाडले 17-2 आनी 39A जे आतां तो फ्रेडी म्हणटा की ते कांय करनाका म्हणून पूण तुका ओन्ली ऑप्शन आहा तातूंत वचून करप तें ना जाल्यार नवो रिजनल प्लॅन जावचो आनी ते रिजनल प्लॅनान हे तुजी फी घेतल्या हे सगळें घेतला म्हणून ते नवे रिजनल प्लॅनान ते एक्सेप्ट करचे दिस इज ओन्ली वे ताका आनी सोल्युशन ना 16B म्हणटे गेले सरकार खूबदां रेग्युलरायझेशन ऑफ इलिगल हाऊसेस म्हणून पयशे घेता खाता आनी रेग्युलरायझूय करना ते जायत आहा कितले वर्सां जाले आतां हांव 12-13 वर्सां आमदार आसा हांवें 2दा पळयल्या 2 इलेसांवा येता तेन्ना रेग्युलरायझेशन येता इलेसांवाचे पयलीं स्टार्ट जाता आनी सगळे जे झोपडपट्टी आहा पळय थंय तांची ती मतां तांकां बरें दिसपा खातीर रेग्युलरायझेशन करतले म्हणटा फी घेवपाक लागता तांकां एक नंबर दितात कितें तो कसलो नंबर तो EHN म्हळ्यार कितें तें ना कितें तरी आहा म्हणटा इलिगल कितें इलिगल हाऊस नंबर अशें तें अशें कितें तरी आहा तें इमर्जन्सी हाऊस म्हळ्यार कितें तातूंत थंय यू आर एक्चुअली कमिटींग की म्हणजे इलिगल पूण आपूण दिता फ्रॉम टॅक्स पॉयंट ऑफ व्यू म्हळ्यार कितें यू आर कमिटींग दॅट यू आर इलिगल सो तुवें म्हणपाक सारको चान्स तो असो सरकार तुका डायरेक्ट कानान घालता तुज्या आनी आमी दितात तें बरोवन आसूं सो अश्यो खबऱ्यो आहा पण एक हांव तुमकां सांगूंक शकता तें इतलें हें जें तुमी आमकां कितें दिलां तें आमी जाता तितले तुमचे सगळ्यांचे नंबर मात दियात कित्याक हांवें नोट डावन केल्लें आहा आमी असेंब्ली सेशनान हांव असेंब्लीन काडटलो म्हणटा तें तुका आज सांगून फायदो ना कित्याक 6 म्हयने लागतले फुडलें असेंब्ली सेशन 6 म्हयन्यांनी आहा ताजे पयलीं जें कितें करूंक जाता एट अवर लेवल हें आमी करतले पडते बी तुमचे बऱ्यान आमी येतात येवंक जाय जाल्यार तुका वाज आयलो आतां मागीर तकले घातलाय तसो वाज आयलो वाज आयलो जाल्यार येना आमी तशें कांय ना तुमकां जर दिसता येवचें म्हणून जाल्यार आमी येतात हांगा पडते येवया झगडुया आवाज सगळे एक्सपेक्ट करतात की हांवें आमदाराचेर चडचें म्हणून आज हांव आमदाराचेर चडचो ना इतल्या खातीर चडचो ना कित्याक तुमकां एक कळपाक जाय की हांव ह्या आमदाराक उडोवपाक हांगा येवंक ना एक तुमी तकलेन दवरा हांव हांगा आयला तुमचे इश्यू समजुपाक हांवें तुमकां लिस्ट दिल्लें आहा जे आमदार सांगता हे इश्यूज आहात म्हळ्यार हे ताजे इश्यू हे तुमचे इश्यू तातूंत तो सांगना की सगळे उगडे ताणें बरोबर केलें
आमच्या मतदारसंघात आम्ही रस्ते फोडिल्ले आणि एक सायडीन कंप्लीट केले, मागीर हो स्टार्ट केलो, मागीर तो स्टार्ट, अशें करून आम्ही एंटायर मतदारसंघ कंप्लीट केल्लो. लोकांक थोडे कडेन त्रास जालो, नानी त्रास जाल्लो, पुणून एक 3 महिने त्रास जालो. हांवें तेंचे कडेन सारकी माफी मागिल्ली की बाबा हे इतले दिसान जावपाचे आनी ते झाले ना, 3 महिन्यान एक्स्ट्रा केले. पुणून आज सगळे लोक खुश आहा. रस्ते चकाचक आहा. आमचे मतदारसंघान कोलवा रस्तो जर सोडलो, तो कोलवा रस्तो म्हाका लागला, तो अर्ज पाणवल्यान लागला, तो सोडलो जाल्यार एकूय खड्डो ना. ते हांव कमिशन खायना कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान, हे क्लियर तकलेन दवरला. एक खड्डो ना म्हज्या मतदारसंघात. सो हे जे 16,000चे कॅल्क्युलेशन जे आहा पळय ते म्हाका एकूय लागना. ते कॅल्क्युलेशन आमी आन्सरान घेतलां, गव्हर्मेंटानूच उत्तर दिल्लें हांव अशें उरलां. सो एक सांगपाचें म्हळ्यार अशें की कुडचडे इज ट्रान्सफॉर्मिंग इनटू अ सिटी. फ्रॉम अ विलेज इट इज बिकमिंग अ सिटी. इट इज ट्रान्झिशन फेजीचेर तुमी आसात. कितें दिसता तुका दिसना? इट्स अबाउट टू ट्रान्सिट. सो मदीं आसात तुमी, फ्रॉम अ विलेज टू अ सिटी, सगळी एंटायरली जावपाक. तेन्ना तुमकां वयर सकयल हें जातलें. हें जातना मातशें प्लॅन्ड डेव्हलपमेंट जावंक जाय. आमदारांनी लोकांक बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट करूंक जाय. हें केल्यार ताकाय बरें, तुमकांय बरें. जे म्हणसर तूं ओपेक रावतलो, जे म्हणसर तूं लोकांक सांगचो ना, तेन्ना तुका ओपोजिशन वाडटलें. ओपोजिशन वाडूंक जर तुका ओपोजिशन जावंकूच नाका जाल्यार लोकां कडेन उलोवप, थोडो टायम काडप, गोंयचे लोक समजूंक शकता. हें हांवें केल्लें आहा आनी म्हजो यशस्वी प्रयोग आहा. आनी हेच संडे डायलॉग म्हळ्यार हें. आज संडे इतल्या खातीर करप, आमचे थंय फातोर्डा मतदारसंघात मीस जातकर आमी मेळुया म्हणटाले आनी 1 मेरेन आमी काबार करताले. एकाक कोण बियर घेतलो जाल्यार ती बियर मेळनाशिल्ली, कांय दिनासलें कांय, जेवण बिवण कांय ना. केन्ना केन्ना ऑफिसरांक आपयताले, तुमी येवन बसा म्हणटा. ऑफिसर आयलो जाल्यार आमच्या लेवलाचेर आमी ताका देव बरें करूं आमच्या लेवलाचेर कशें म्हणप तें करताले. पुणून नो कंपल्शन. पुणून लोक जेन्ना फ्री आसता, आयतारा लोक फॅमिली फ्री असतात, म्हणटकर मेळप इजी जाता. म्हणून ते संडे डायलॉग आयताराच करप, तातूंत फायदो जाताच. कांयच ना जाल्यार तुमची वळख जाता की हाणें बाबा